नमस्कार हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। स्मार्ट सिटीच्या वावराक लागून अडचणी वाडत आसात तातूंत काल राती सातिनेज वाठारांत एका जाणट्याच्या आताक माल लागलो आनी स्मार्ट सिटीक लागून त्रासान पडलेल्या आनीक एका मनशाचो आंकडो वाडलो। कासाराक ताण घरा पोत्तताडा रातच्या 10:30 वरांचेर तो जाणटो स्मार्ट सिटीचो वावर चलता थंय दवरलेल्या एका मोडलेल्या फळ्याचेर निसरलो आनी पडलो। सातिनेज वाठारांतलो लोक इतले म्हयने जाले अडचण सोंशीत आसात आनी आतां पिजलेल्यान पांय म्हणटात ती परी जोखमेची अडचण चालू जाल्या। स्मार्ट सिटीच्या कंत्राटदाराचे बेसरमायेची टिका करून आतां थंयच्या लोकांक तांकां पोरचेचे सुरक्षेचें पडून वचोंक ना म्हूण सांगलें। फुडें पळयात। लायक व्हेरी हार्टनिंग इश्यू जाला आमच्या सांतिनेजान। तूं म्हाज्या फाटल्यान पळयलें जाल्यार हो सगळो रस्तो व्हडला। द होल थिंग इज बीन ओपनड अप 3-4 पाटी आतां सांतिनेजाचे लोकांक इतले त्रास जाला। 1 म्हयनो जालो काम करीत हा आनी हे जे रेजिडंट्स हा मिस्टर शेख रेजिडंट तांकां वाट पासून दिवंक ना 1 म्हयनो जालो। एंड इफ यू कॅन सी येस्टरडे हिज मदर slipped and fell down over here and got a fracture on her shoulder. आता ती सिनियर सिटीजन 65 years old आणि 15 जाण हिंगा रावता तांकां वाट ना। आयज ते काल राती जे कितें घडलां आयज ते मोडूंक दिला आनी वाट केला तांकां। पळय तुमी येयात पळया। आनी सगळो लोक आतां येयला कित्याक सगळो लोक रागार हा। हे जे स्मार्ट सिटीचें काम जे चल्लां सगळो लोक पळय एक एक प्लीज कम। हिंगा लायट ना सारकी काय ना आनी लोकांक इतले त्रास जाता। आतां हे सगळे सांतिनेजाचे लोक हा जे हिंगा रावता आनी म्हयने जाले हिंगा तांकां त्रास जाता। हाँ, बाहर गई थी 11 बजे। बाहर से आ रही थी। बाहर से घर पे आ रही थी। कुछ तो जाने का आने के लिए कुछ रखना चाहिए। लाइट वगैरह कुछ भी नहीं था, अंधेरे में पूरा अंधेरा। ये डेली का है क्या? कल ही लाइट नहीं था वैसे। डेली का रहेगा ना, हम लोग रोड का लाइट नहीं है कि वहाँ पर? हम लोग रात में नहीं निकलते हैं ना। रोड का लाइट नहीं है वहाँ नहीं है लगता है नहीं। पर? आपको किसने हेल्प किया बाद में? आदमी आ गए ना मेरे लड़का। तो कुछ तो रास्ता रखना चाहिए ना जाने के लिए। हम लोग रहते हो तो कभी ना कभी काम रहता चाहिए ना। ऐसा थोड़ी है घर में बैठ के रहेंगे चौकी। यहाँ का कॉर्पोरेटर वगैरह आपको हेल्प नहीं करता है यहाँ पर? किसने बोला नहीं? अभी तक खाया भी नहीं। दोग भुरग्यांक पळोवन व्हेली आनी उपरांत वेगळ्याच जाग्यार हाडून सोडली। एक घडणी संबंदान मडगांवचे पुलिशेन दोग जाणांक निकिता पांडे आनी राजगुरूक सावंतवाडी सुफोडपणी सांपडायली। थोडे दीस फाटीं दोग ल्हान भुरग्यांक मडगांव वेगवेगळ्या जाग्याची सोडलेली ती खबर सगळ्याकूच गाजलेली। फुडें पळयात। Kanti Neduchedian. She's an advocate and she works on OSC South Goa. I called this press conference one to appreciate the work of South Goa Police, Margaon Police, the SP, the DYSP, the PI, and most importantly the PSIs who have worked day and night to unravel the mystery of the 2 abandoned children that were found, one in Gandhi Market and one in the parking lot. One has to appreciate them, and more importantly, PSI Viswajit Daulikar, whom I have seen spend sleepless nights for the past few days ever since the children were found. The children were found and nobody knew who had put them there except for a video footage by the Konkan Railway. And when I said we have to appreciate the police in South Goa, I also meant the Konkan Railway police who work tirelessly when a child is found or a woman is found or some theft is done or whatever. They are also there very much in the front line. Now this case, we have been sheltering a woman who was found by the Konkan Railway police and who claimed to be the mother of the 2 children. Yes, it has been established that she is the real birth mother. But what has happened is the bag in which she had put her documents, that bag is missing along with the money, along with her personal possessions. Everything is missing.
how did it happen? This lady is married once to a man who's married twice. The man has a first wife with his children with that wife, 2 children. Then she has 2 children by him. Both the children are born in different places. Now these children are very small while those children are very big. The man took very ill. Presently, our police has hospitalized him. It's very, very sick. They were arrested last night. All the time the woman that has been sheltered by One Stop Center South Goa, since she came forward as the mother of the children. And let me tell you something which is a little known fact about South Goa. South Goa One Stop Center. We work tirelessly with the police and we shelter all the women and children, women who are found on the streets or who are found by the police and need shelter. We provide them shelter and we don't go to the press about them. मोरगांव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी येवपाचो आसा ताचे भेटीची तयारी करतना मोरगांवच्या कादंबा बस स्टँडार आसलेलो बोव आदलो रूख फाटी फुडें पोडे नासतना कातरून उडयलो. पर्यावरणाक मातूय मान दिनासतना आदारलेली एक कोन्नी विशीं थंयच्या लोकांक तिडक उक्तायली. प्रधानमंत्र्याचे भेटे कडेन संबंद आसलेली तयारी करतना हो इतल्या काळाचो रूख कातरून उडयलो देखून मोरगांवच्या लोकांक धोको बसलो आनी तो रूख कातरून निर्णय घेतलो ते विशीं तांणी राग उक्तायलो. फुडें पळयात. नमस्कार. खूब दूख जाता. उलयता आसतना काळीज रडटा. आमचे पर्यावरणाची नाशाडी एक प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी गोंयांत येता एका दिसाक पूण शेकड्यांनी वर्सां पयलींची जी झाडां आमकां सावळी दिताली आमचें गोंयकारांचें दायज आमचें अस्तित्व हें सगळें हितूंतल्यान सगळें कितें आहा हो एक वड आसलो हो पासून उडयलो ही सगळीं झाडां उडयलीं. आतां हांव विचारूंक सोदतां ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ही झाडां कातरपाक परमिशन दिलां जाल्यार तेणें ब्लॅक अँड व्हायट एक नोटीस काडची आनी ती नोटीस पब्लीश करची. ह्या नोटिफिकेशनांतल्यान सांगचें की तेणी ही झाडां कातरपाक परमिशन दिलां. हांव फुली रिस्पॉन्सिबल फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक सांगता आनी तुमकां तर खबर नासतना ही झाडां कातरल्या जाल्यार तुमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हणजे तुमी म्हणजे रान सांबाळटा जावं झाडां सांबाळटा आमचें पर्यावरण सांबाळटा ही सगळी फोट खबर. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हांव ओपन चॅलेंज दिता तेणी ब्लॅक अँड व्हायट येवचें की ह्या झाडाक आमी परमिशन दिलां आमी प्रॉपर चॅनलान हें आमकां परमिशन दिवपाक पडलें येया ओपन येया. ना जाल्यार तुमी पर्यावरण मोगी तुमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे लायक ना तुमी ना लायक कारण तुमकां हेजो मुगत ना. तशेंच ONGCचो प्रोजेक्ट येता जो तेकाच लागून हे कितलेशे डेलिगेट येता. म्हाका आतां ह्या खिणान डायरेक्ट उलोवन दिसता की त्या जाग्यार 3,500-4 हजारां वयर झाडांक तेणी डायरेक्ट कत्तल केल्या. आतां हीच कत्तल दुसऱ्यान कोणें एकूच झाड कातरलें जाल्यार तो अरेस्ट जाता. पूण तुमी इतलीं झाडां कातरपाक कशीं दिलीं. त्या लुगाराचेर पंचायत कितें सांगता की आमकां 490 आमकां रेकॉर्ड दिला म्हूण. आमी सरपंचा कडेन डिस्कस केलें. सरपंच म्हणटा ह्या जाग्यार कितलींच झाडां आसलीं ना सरपंचानूय सांगचें ना म्हूण आपणें सांगलां म्हणचें. हांव बेतलांतले जी सरपंच ती बायल मनीस आहा तिका हांव विचारूंक सोदतां ते सायडीच्यान हिल कटींग जाता एक दोंगर कातरून दुसऱ्या सायडीक कितलीशी माती मारून 35,000 डेलिगेटांक पार्किंग स्पेस केला. एल्टना कडेन हांवें डिस्कस केलें. एल्टनान सांगलें ना सगळी परमिशन आहा म्हूण. फ्लायींग स्क्वॉडाक आमी फोन मारलो आनी फ्लायींग स्क्वॉडान एक्शन गेली तेजेर ताबडतोब काम स्टॉप करची म्हूण. पूण हे फ्लायींग स्क्वॉडाचें म्हाका दिसता कांय चलना. जें सरकाराक जाय तेंच जाता. अरे सरकार आमकां जाय तें खरें म्हळ्यार सरकाराक आमी सरकारा कडेन मागप आमी सरकाराक सांगप हें आमकां जाय म्हूण. पूण सरकार आमकां परतें दिता. एका 14 वर्सांचे पिरायेच्या चेडवाक पडोवन व्हेलें अशें सांगतात देखून म्हापशेंचे पुलिसीन मुलान बिहारचो पूण सद्याक कोल्ली रावपी 30 आनी 9 वर्सांचे पिरायेच्या प्रकाश
जाधवाक सापडायलो. पुलिसेन गुन्यांवकारांक IPC, गोवा चिल्ड्रन्स ॲक्ट आनी POCSO ह्या कायद्या काल सापडायला. फुडली चवकशी चालू आसा. फुडें पळयात. एक्चुली काल आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें पयलीं हॉस्पिटलांतल्यान की एक मायनराक हॉस्पिटलान फॉर ट्रिटमेंट हाडला म्हणून एन्ड देर इज सम एब्यूज. सो अकॉर्डिंगली वी टूक अ कॉल आनी आमी वेंट टू द हॉस्पिटल आनी इन्क्वायरीन कळ्ळें की एकल्या भुरग्याक इनएप्रोप्रिएट टच आनी कितें तरी ऑन द फेस कितें तरी बायट बी कितें आशिल्लें. सो अकॉर्डिंगली मागीर वी टूक अ कंप्लेंट ऑफ अ फादर, विक्टिम्स फादर, आनी दॅट इन्सिडंट हॅड टेकन प्लेस नियर घाटेश्वर नगर. ते खोर्लेन इन्सिडंट जाल्लो वेरीन वन एक्यूज वॉज सेक्युरिटी एट दॅट सायट. एक्यूज सेक्युरिटीचें काम करी आनी विक्टीम पेरंट्स वर वर्किंग एज अ लेबरर्स. सो त्या परिसरांत तातूंतच ते काम करी कन्स्ट्रक्शन सायटींत. विक्टीम आनी दॅट सेक्युरिटी गाय लायक ते तांची फॅमिली बरोबर वळख आशिल्ली. सो तो थंय काम करता त्या हातूंत ताचो वळख आशिल्ली आनी ऑन दॅट प्रिटेक्स्ट तो तांचे कडेन रिलेशन बिल्डअप केल्लें. ते भुरग्याक घेवन तो सायडीक गेलो आनी ताका विक्टिमा बरोबर इनएप्रोप्रिएट टच आनी बाकी कांय गोश्टी केल्यो. सो त्या हातून योग्य त्यो सेक्शना अनुसार आमी FIR रजिस्टर केल्या आनी आरोपीक अरेस्ट केलो. सर सध्या अश्यो केसीस आसा पळय खूब खडत आहा सध्या. सो एज अ पुलीस डिपार्टमेंट कितें एक्शन हेजेर फुडें घेवपाचें? घडत आहा म्हणल्यार ते इट इज लायक सडन. वी कॅनॉट लायक वी आर टेकिंग मॅक्झिमम प्रिवेंशन बाय इफेक्टीव की आमचे पुलिसींग पेट्रोलिंग आमी मायग्रंट्साचे ती फॉर्म्स भरता थंय हेंय करता त्या ओनरांक ब्रीफ करतात फॉर्मां भरा मागीर तांचेर पाळोकूय दवरता विजीट करतात सायट्स ते. इट इज ऑल ऑफ अ सडन अंडर द इन्फ्लुयन्स ऑफ ही वॉज ड्रंक. सो ह्या फुडें अशें घडपाक जायना हाजी काळजी आमी इफेक्टीव पेट्रोलिंग त्या माध्यमान आनी अवेरनसूय स्प्रेड करून करतले. सर इन्व्हेस्टिगेशन एक्युजा कडल्यान अशें कितें कळ्ळां की जे कृत्य ताणें केलां हें अशें पहिल्यांदाच केलं हेच्या पयलीं ताणें कितें अशें केल्लें ते सेम विक्टिमा वांगडा? सेम विक्टिमा बरोबर आनी पयलीं ना. दीस इज फर्स्ट टायम. ताचे पयलींचे एंटिसिडंट्स वी आर व्हेरीफायींग. इन्क्वायरी चालू आसा. इन्व्हेस्टिगेशनान कितें आसा जाल्यार रिवील करतले. एक्यूज खंयचो सर? एक्यूज इज फ्रॉम बिहार आनी द विक्टीम फॅमिली? विक्टीम फॅमिली इज ऑल्सो फ्रॉम झारखंड. झारखंड. आतां पर्यंत कितल्यो सेक्शनां लागल्या सर? सेक्शन IPC आनी पॉक्सो आनी चिल्ड्रन्स एक्टा प्रमाणे गुन्हो नोंद केला. हालींच विधानसभेचो सभापती रमेश तावडकारान कला आनी संस्कृतीचो मंत्री गोविंद गावडे आड भ्रष्टाचाराचो आनी तुडवांचो गैरवापर केलो म्हूण आरोप केलो. असल्या गुन्यांनी जाता तितले बेगीन उपाय घेवपाचो प्रस्न उपरासता. जे कितें कळ्ळां ते विशीं जाता तितले बेगीन उपाय घेवपाची गरज आसा वो ना ते विशीं टीम हेराल्डान साबार नागरिकां कडच्यान जाणा जावपाचो यत्न केलो. ताची मोतां आयची स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. Question that is being posed now is whether immediate action should be taken against the minister whom the speaker has made charges of corruption. Now the question, first I would like to look at it with my political eyes. First question that comes to my mind, does BJP take action against its corrupt people, is a big question mark. But here it looks to be somewhere near. The reasons I will tell you. Because this is nothing but the dirty tricks department, or I would call it politics department of the BJP, working day and night to create and finish people within the party. Now, the first question arises this: how did the speaker make a statement to say that it is his government? So this itself shows how BJP as a party has lost its morality on parliamentary democracy,
on parliamentary traditions where the speaker has to be above board. But here he makes it. He has also been attending official functions. They don't care for it. So I will repeat that they don't have no morality as far as democracy is concerned. Now let us get into the whole scenario. There was a hue and cry, a big rumor. There cannot be smoke without fire. That this particular minister, Govind Gowde, is likely to be dropped to adjust somebody who has defected or who is likely to join. Now, how do they do this? Had they to immediately target him, then his community that he belongs to, who are today very rightly fighting for their right of reservation, would have got another opportunity to create a hue and cry to say that their community is being attacked. So the politics department of the BJP has used the speaker who belongs to the same community that the minister belongs to make charges against him. The question is, are these tricks? Is this serious? Or is this a way to finish their own people who are growing and who are trying to grow politically? Let us wait and watch. Basically कितें आहा स्पीकरान already accused केला and a speaker of the Goa Assembly has accused his own colleague who is a cabinet birth minister आणि हो cabinet birth minister he is accusing him of corruption. Then of course action has to be taken on him. कित्याक as long as he will be in that position proper inquiries जावपा difficulty आसा. But हांव कितें म्हणा why only when speaker has accused his colleague, when the whole of Goa is accusing, sometimes even the chief minister of Goa, so even inquiry has to be set in motion. There are so many things Gufa this government also has been doing. So Jadna public at whole, the large public of Goa has been condemning certain things by these ministers. त्यात the minister action कित्याक घेयनाय? Why making one particular minister a scapegoat because of the speaker alone? More than the speaker is the Janta of Goa, right? The Goan citizens, the Goan electorates. When we are shouting at the top of the voices that these people have sold Goa, तेंचेर inquiry कित्याक जायना? गोंयचो गव्हर्मेंट इव्हेंट मॅनेजमेंट गव्हर्मेंट म्हणून सारकें साबीत करून दाखयलें की येदें व्हडलें एलिगेशन कॅबिनेट मिनिस्टराचेर आनी करपी कोण गोंयचो विधानसभाचो स्पीकर की इव्हेंट्सां करून बिलां पावता ओ पावना हे पयशे कोणाचे टॅक्स पेयराचे पयशे कशे पॉकेट करतात कशे बोल्सांनी घालतात ते सगल्यांक दिसता हितून शेअर आहा इलेक्शनाची तयारी पब्लिकाचो पयसो टॅक्स पेयरांचो पयसो आनी हे इलेक्शनाची तयारी हितून दाखोवन दिता की इव्हेंट्सां करून हे पयशे आपूण केहे पॉकेटान करता पळय हायेस्ट फॉर्म ऑफ करप्शन योग विधानसभाच्या स्पीकरान एक्युजेशन केलां बाबा फुंय आमचे फुंय पावला तें दोतोर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर गोंयचो हेच्या बद्दल तुका सांगपाचें कितें आहा तुवें रिप्लाय केलाय कितें सांगलाय गोंयच्या जनतेक कितें म्हणून सांगलाय तुवें ह्या एलिगेशनाचेर तुमकांय शेअर आहा सगल्यांक शेअर आहा दिसता हितून तेका लागून तुमी सगळे उगी आहात मागता बेगिनल्या बेगीन हे एलिगेशन सारकें आहा ओ ना पळय तें गोंयच्या पब्लिकाक तुमी सांगचें हेच्या बद्दल आनी कांय उलोवंक जायना हें दोतोर प्रमोद सावंत बाबा हेचेर तुवें क्लॅरिफिकेशन दिवचें. म्हापशा पेडे जंक्शनाच्या महामार्गाचेर रेंट कार गाडी आनी एक टॅक्सी एकामेकाक आपटली आनी गाडयेन आसलेली मातशें जखमी जाली. हो उपयोग सोनवारा दीस सांजेच्या 5:30 वरांचेर जालो. फुडें पळयात. ये गाड़ी बीच में आ गया रास्ते के पूरा. बीच में नहीं आया मैं. भैया इधर पे आया था आप? कितने स्पीड से आया उधर से? स्पीड से कितना था? इधर वाला गाड़ी. कौन सा? अरे अंकल वो 80 के स्पीड से था. फास्ट था. रास्ता खुला था ना. गाड़ी टर्न हो गया हमारा. रास्ता खुला. पूरा रास्ता खुला है.
हाँ रास्ता पूरा खुला था, फास्ट ही आएगा ना गाड़ी। एकदम बीच में से नीचे आ गया यार फिर टैक्सी वाला, ये सर्कल पे गाड़ी उधर से आ रहा है, फास्ट आ रहा है, ये बीच में आ गया डायरेक्टली। ऑल्दोना MRFाचो आसरो बांदूंक सोदतात ताका विरोध कोत्तात देखून ऑल्दोनची कोमनिदादीन रामदाली वाठारांत रावपी लोकांक नोटीसीस धाडल्यात अशें म्हूण थंयसरली परिस्थिती बरीच तापलेली आसा। ही झगडी MRFाचो आसरो बांदतात ताका लागून सुरू जाल्यात आनी हे बांदावळीक रामताले रावपी लोकांचो कोर विरोध आसा। ऑल्दोनचे कोमनिदादी आनी गांवचे पारंपरीक सभा हे बांदावळीक पुराय तरेन तेंको दिता आनी ह्या कारणाक लागून थंयसरल्या समुदाया मदें फूट वाडत आसा। मुखार पळयात। सद्या कितें जालां ना, म्हजी मां न्हू घरा कडेन आसली आनी आमकां पंचायतीन नोटीस काडलेले सगळ्या वाड्यांक आनी आमकां नोटीस एक्चुली येवंक नासले। सो म्हजी काल भयणूय बी येयल्ली, मां बरी नासली बीन म्हणून, आनी सगळ्या काल दनपारां 3 सुमार आमगेर ते येयले आनी भयणीन म्हाज्या पयलीं सांगलें ताका तुमी इन्स्पेक्शन कित्याक करता काय बीन म्हणून, आमकां नोटीस येवंक ना बीन म्हणून। सो ते आमकां आनी हें करपाक लागले, तुमकां आमी बेश्टे करता इन्स्पेक्शन म्हणूंक लागले आनी ओके ती भियाली बीन सारकी, तिका काय कळना जालें कितें जालें आनी ती भितर वचून रावली आनी भयणीक ते कितें कितें म्हणपाक लागले, धमकी बीन दिवपाक लागले, आमी करतले इन्स्पेक्शन। मेलवीन एक कोमनिदादाचो कोण येयल्लो तो आमी आमकां हें करपाक लागलो, सारको त्रास बीन करूंक लागलो, तुमकां आपूण घर बीन मोडटले तुमचें बीन म्हणून। आनी ती मागीर भियाली आनी तिचो प्रेशर बीन हें जालो आनी ती गळयोन हें पडली मातशी आनी परती आतां मागीर हांवें ते हांव मागीर परते येयले घरा कडेन, पळयत जाल्यार ते सकयल पावले मागीर हांवें एडवोकेटाक बीन हांव कामाक आसता न्हू थंयसर हांवें ताका सांगलें अशें जालां म्हणून। मागीर एडवोकेटाक घेवन हांव येयलें, ते मागीर हें करपाक लागले, ताका बी हें करूंक लागले आनी मागीर हांवें आतां पुलीस कंप्लेन घातले तेंचे हेचेर आनी हांव णवांक घरा पावताले परती ती म्हणूंक लागली आपणाक बरें दिसना म्हणूंक लागली। मागीर हांवें म्हाज्या भावाक बीन सगळ्यांक फोन केलो आनी आतां हाडून डॉक्टरांक हॉस्पिटलान हाडून पळयताले तिचो 200 आसा प्रेशर, तिचो प्रेशर वाडला आनी हांव आनी तीच आसता, दोगांच आसता घरा आनी हांव आतां सद्या तिका घेवन येयलें आनी ती आतां सद्या बरी ना आनी हांव एकलेंच घरा आसता आनी रातचें तर तिका कितें जाल्लेलें हांव कितें करतलें असलें एकलेंच। आनी आतां म्हजी भयणूय म्हणून आतां ती कितें खंय आसा म्हणून अर्जंट आसा म्हणून ती गेली घरा कडेन आनी आतां हांव एकलें आसलें म्हणून ताका सगळ्यांक हांवें सांगलें आतां पळय अशें तर केलें न्हू जाल्यार कशें जातलें सगळें, तिका कितें जालें जाल्यार हांव कितें करतलें, घरा कडेन हांव एकलेंच आसता, रातची सगळीं न्हिदलेली बीन आसली आनी फोन कोण उखली ना जाल्यार सगळें त्रास जातलो म्हाका, रडोवंक काय हांव तांकां फोन करूं म्हाका कांयच कळना। मागीर घरान कोण कोण आसता? घरान हांव आनी मां आसता म्हजी घरा कडेन, दोगांच आसता। व्हडली भयण लग्न जावन दिल्या। सर्वे करपाक येयले पळय, कितल्यांक पावलेले? सर्वे 3:30 येयल्यात ते। हेचे पयलीं सांगलेले सर्वे करपाक येता बीन? सर्वे बीन करपाक काय ना, आमकां नोटिसूय दिवंक ना। सो आमी बरी हें आसली कित्याक आमकां हें करचें ना, सर्वे बीन करचें ना आनी हांवें तिका सांगून गेल्लें तूं बेश्टी भियो नाका, आमचें सर्वे बीन काय करचें ना, आमकां नोटीस येवंक ना म्हणून सांगलेलें तिका आनी हांव सांगून कामाक गेल्लें। अचानक सर्वे करपाचें कारण कितें? ते आमी आतां सद्याक देवळा खातीर झगडटा न्हू, MRF शेड घालतात ते, सो देवळा खातीर झगडटा म्हणून ते आमचेर येयले, सगळे पर्सनल हें करतात ते आनी आमकां सगळ्यांक नोटीस काडला इलिगल घरा बीन म्हणून। हे आतां सगळ्यांचे आख्या गांवाचेच करपाक येयले? आख्या गांवाचेच करपाक गेले, वाड्याचेच करपाक गेले। एक आमची अर्दी घरां आयज करतले आनी 6 तारखेक एक अर्दी घरां करतले, मात तितून आमचें नांवूच नसलें आनी आमकां नोटीसूच दिवंक नासले तेंच्यांनी। म्हणजे जो तुमचो ओपो जाल्लो MRF शेडी खातीर, MRF शेडी खातीर तेंच्यांनी तेका लागून आमचेर हें केलां। सो आमी कितें फाटीं सरता आमी नाल्यार ते फाटीं सरतले अशें तशें तेंचें कितें तरी आसतलें। राष्ट्रीय लेबर ऑफ सायबिडीचे इगोर्जेन कोणकोणात प्रेसिडेंट सायबिडीचे फेस समोरमले। ह्या सोमयार भरपूर भारतीय हाजीर आसली। दुसऱ्या मिसाचो मुखेल यादनीक आसलेल्या पाद्री जॉसलिनान हाजीर आसलेल्या भारतीयांक मार्गदर्शन केले आनी पाद्री एरेमितो रिबेलो सगळ्यांक फेस्ताची पोरबी भेटयली।
टीच्या मैदानात जालेल्या बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी 8A सायड फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळांत वार्का वेटरन्स पंगडान कार्बोना वेटरन्साचेर 4-1 गोल मारून ह्या टोर्नामेंटाच्या शॉटाच्या खेळांत जागो सुगूर केला. युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब ऑफ सेरावली आनी घडून हाडलेल्या ह्या टोर्नामेंटात वार्का वेटरन्स आनी एकदमूच कोरायेचो खेळ केलो. आयचे पारकोणे मांडूंक आमचे मोदी माया मोरजकर आसा. मायान 2 कोंकणी पुस्तकां मानमोगा आनी पितकोड्यो उजवाडा हाडल्यात. मायान फुडारपण घेवन पारकोणेचेर चड वावर करून आपणाचो वावर गोवा कोंकणी अकादेमी कडेन दिला. तिणें आपणाची थोडी पारकोणी चिकाली बाय क्रुसेडर्स हाचे चालू आसलेली 4थे पारकोणेची स्फोटी खातीर दिल्यात. तिणें कॉलेजींतान आज मेरेन कविता, कथा, एकांकी नाटकुली ही सगळीं बरोवपां केल्यात. तिच्यो कविता गोंयच्या नांवाजत्या दिसाळ्याचेर आनी साताड्याचेर उजवाडा आयल्यात. चिकालीच्या बाय क्रुसेडर्स हांणी घडून हाडलेल्या पारकोणे कितें तें सांग हे स्फोर्तेंतले फुडले पारकोणे तिच्या तोंडांतल्यान आयकुया. नमस्कार समेस्त कोंकणी मोग्यांक. हांव माया मोरजकर पणजी हांगा रावतां. हांव वेवसायेन एक शिक्षक. मारिया बांबिना उच्च माध्यमीक विद्यालय कोंकणी हांगा 13 वर्सां सावन विद्यादान करतां. पारखणी ह्या विशयार हांवें सोदवावर केल्लो आसा. पारखणी सोदवावर करता आसतना बाब सिरील फेर्नांडीस हाणें म्हाका खूब मदत केल्ल्या बद्दल हांव तांचें दिनवासतां. पारखणी हो प्रकार एक मौखीक स्वरुपान आयिल्लो आसा. एके पिळगेंतल्यान तो दुसरे पिळगे मेरेन हो पाविल्लो आसा आनी ही दायज आमी राखून दवरूंक जाय. तर चिकाली बायो क्रुसेडर हें काम बेस बरें करता त्या खातीर हांव तांकां दिनवासतां. अशाच तरेन ताणें हो वावर मुखार व्हरचो. आयच्या पिळगेसून फुडल्या पिळगे मेरेन ताणें हो वावर मुखार असोच व्हरचो म्हणून तांकां हांव परबी भेटयतां. तर चलात आयचें म्हजें पारखणें अशें आसा. इल्लो इल्लो रुलाव तातूंत भितर काळो काळो जुवांव कितें तें सांग. परत एकदां घालता आयकात. इल्लो इल्लो रुलाव तातूंत भितर काळो काळो जुवांव कितें तें सांग. देव बरें करूं. आयच्या कोबरापुत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.